सगळ्यांक येवकार. आमचे बरोबर आसा आमचे स्टेट प्रेसिडेंट एडवोकेट अमित पालेकर. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण एक सामको गोंयांत सध्या सिरियस इशू चल्ला. ताच्या पयलीं जस्ट एक बॅकग्रावंड हांव तुमकां दिवंक सोदतां. 2019 लोकसभेचें इलेक्शन जालें. ह्या फाटल्या वर्साचें सांगिना हांव, ताच्या 5 वर्सां पयलींचें. त्या वेळार आमचे तेन्नाचे दिल्लीचे सीएम आनी आमचे नॅशनल कन्व्हिनर बाब अरविंद केजरीवाल जी गोंयांत आयिल्ले कॅम्पेनिंगा खातीर, आनी तेन्ना तांणी एक प्रेडिक्शन केल्लें. 2019च्या इलेक्शना पयलीं अमित शाह जे आशिल्ले, ही वॉज ओन्ली प्रेसिडेंट ऑफ भारतीय जनता पार्टी. तांचे खंयचेच मंत्रीपद नाशिल्लें. पूण जेन्ना अरविंदजी गोंयांत आयिल्ले तेन्ना एक इलेक्शनाच्या सभेन तांणी एक प्रेडिक्शन केल्लें, एक भविष्यवाणी केल्ली की ह्या वेळा भारतीय जनता पार्टीक हरोवपाची सामकी गरज आसा. कित्याक जर 2019 भारतीय जनता पार्टी सत्तेर आयली जाल्यार देशाचो गृहमंत्री अमित शाह जातलो. आनी अमित शाह सारको मनीस जाच्या अगेन्स्ट इतले केसीस आशिल्ले की ताका स्वताच्या राज्यांच्यान तडीपार केल्लो, तो जर देशाचो गृहमंत्री जातलो जाल्यार देशाची कितें हालत जातली हें तुमी समजूंक शकता. अशें अरविंद केजरीवालजीन 2019 भविष्यवाणी केल्ली. आनी सांगपाक वायट दिसता, दीस प्रेडिक्शन केम ट्रू. हें खरें जालें. भारतीय जनता पार्टी परत सत्तेर आयली आनी अमित शाह परत पहिल्यांदा देशाचे गृहमंत्री जाले. आनी 2019 ते आज पर्यंत देशाची कितें हालत जाल्या ते तुमी पळयतात. म्हणजे क्रायम्स हॅव बिकम द नॉर्म. क्रायम्स वाडत चल्ल्या ते आसाच, पूण क्रायम्साचेर एक्शन जे जावंक जाय ते कमी जायत चल्लां. त्या खातीर आज क्रिमिनल्स आर बिकमिंग एम्बोल्डन्ड. आनी सबंद देशान पळयतात तुमी की कोणीय जर आवाज उठोवपाचो प्रयत्न केलो, आनी आवाज कित्याक उठयता? कित्याक आज भारतीय जनता पार्टीन जी इतली वर्सां इलेक्शन लडोवन लोकांक जी आश्वासनां केल्ली, लोकांक जी स्वप्नां दाखोवन मतां घेतिल्ली तांची, ती सगळी आश्वासनां फटी आनी ती सगळी स्वप्नां खोटी हें सगळ्या लोकांक कळिल्लें आसा. म्हणून आज लोक उलोवपाक सुरू केल्ले आसा की बाबा हे तर फोटींग मनीस म्हणून, हे फक्त भ्रश्टाचार करपाक सत्तेर आयल्या म्हणून. म्हणून आज त्या लोकांचो आवाज बंद करपाक तुमी पळयता की कोण सुद्दां आवाज ओपन करपाचो, आपलें तोंड उगडपाचो प्रयत्न करता. जावं तो बिझनेसमॅन आसूं, जावं तो रिपोर्टर आसूं, जावं तो विरोधी पक्ष आसूं, कोणूय जावं, तांकां भंय घालपाचो प्रयत्न जाता. कितलेशेच रिपोर्टरांचो तर मर्डर सुद्दां जाल्लो आसा, तुमी आयकलां आसतलें. आनी वायट दिसता की गोंयांत सुद्दां हो जो दहशताचो वातावरण देशभर ह्या गृहमंत्रीन एस्टॅब्लिश केल्लो आसा तो गोंयांत सुद्दां आयिल्लो आसा. आनी हो फाटल्या 5 वर्सां जी 2019 दिल्लीक भारतीय जनता पार्टीचो सरकार सत्तेर आयलो आनी अमित शाह जी गृहमंत्री जाले, तेन्नाच त्याच वेळार तुमी जाणा की डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयांत मुखेलमंत्री जाले. सो ट्रेंड इज द सेम. फाटल्या 5-6 वर्सांक इतल्या लेवलाचेर क्रायम्स वाडिल्लो आसा की म्हाका दिसता हाता भायर गेल्ले आसा. आतां पळय, क्रायम्स आनी गुंड जे आसता ते एका पॉलिटिकल पार्टी बरोबर खूब कितलेशेच पॉलिटिकल पार्टी बरोबर आमी पळयला की तांचो क्लोज रिलेशनशीप आसता. लॉट ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज आर सीन युजींग मनी पावर एंड मसल पावर स्पेशली टू विन इलेक्शन. मसल पावर तर 100% आसता. पूण आज जो इशू आसा तो सगळ्या गोंयकारांनी बरे भशेन समजून घेवंक जाय. टुडे बीजेपी इज नॉट युजींग मसल पावर ओन्ली अगेन्स्ट इंडिविज्युअल्स. पयलीं कितें जातालें, कोण उलयतालो जाल्यार ताजेर एक्शन जातालें, ताका कितें धमकी दिताले, मारताले, कितें करताले. पूण आज जे वातावरण भारतीय जनता पार्टीन गोंयांत तयार निर्माण केलां युजींग गुंडाज, दॅट इज अ एटमॉस्फियर ऑफ टेररिझम. ते खंयच्या इंडिविज्युअलाक टार्गेट करिना, ते सबंद समाजान एक दहशताचो वातावरण करपाचो प्रयत्न करतात. तुम्ही पळयला आसतले इवन जो लेटेस्ट जो इशू जालो
रामा काणकोणकराचेर जो असॉल्ट जालो, दॅट वॉज नॉट एन अटॅक ओनली ऑन रामा काणकोणकर. इट वॉज अ मेसेज टू एवरी एक्टिविस्ट, इट वॉज अ मेसेज टू एवरी गोवन की पळय, तुम्ही जर चड व्हडल्यान आवाज काडलो तुमची हालत हीच जातली. आनी रामा काणकोणकाराक तांणी मारून उडोवंक ना, तांणी ताजी अशी हालत केल्ली आसा, तुम्ही आयकलां आसतलें, ताजी खूब वायट हालत आसा की फाल्यां तो जर आवाज वयर काडूंक जाय जाल्यार सुद्दां काडूंक शकतलो काय ना हाजेर प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. ही हॅज सफर्ड एक्स्ट्रीमली डीप फिजिकल अँड मेंटल शॉक बिकॉज ऑफ दिस अटॅक. सो इट इज अ मेसेज. भारतीय जनता पार्टीज एजेंडा इज to use gundas and spread this atmosphere of terrorism so that nobody questions them. आज भारतीय जनता पार्टी म्हणटा, हय आमी भ्रष्टाचार करतले, हय आमी लुटतले, हय आमी सगळी देशाची संपत्ती आमच्या मित्रांक दितले आनी खबरदार कोण आवाज वयर काडलो. दिस इज द स्टेटेड एजेंडा ऑफ भारतीय जनता पार्टी ऑल ओव्हर इंडिया अँड स्पेशली इन गोवा. तर म्हाका दिसता आज सगळ्या गोंयकारांनी हे चिंतूंक जाय, हे आमकां गोंयांत जाय काय नाका. कित्याक गोंय देशभर आमचे एक रेप्युटेशन आसा की वी आर अ पीसफूल स्टेट, वी आर अ स्टेट विथ गुड सोशल अँड कम्युनल हार्मनी. आमी सुशेगाद म्हणून सगळे आमकां वळखतात. पूण आज भारतीय जनता पार्टी ह्या सुशेगाद गोंयकाराचो सुसेग नश्ट करून उडयल्लो आसा. आनी इट इज नाव टायम वेदर गोवन्स शूड एक्सेप्ट दीस ऑर नॉट. आम आदमी पक्षान हाजेर कितलेशेच पावलां घेतिल्ली आसा. फाटल्या 5-6 वर्सांत तुमी पळयलां, आमी पुलिसांनी कंप्लेनी दिल्यो, आमी रस्त्यार आंदोलनां केलीं, आमच्या आमदारांनी असेंब्लीन आवाज वयर काडलो, आमी गव्हर्नराक सुद्दां कितलेशेच पेटिशन दिले, कित्याक सरकाराच्या वयर गव्हर्नमेंटूच आसा. पूण वेन द होल एंटायर सिस्टम इज डिझायन्ड with an intention to create an atmosphere of terrorism where nobody has the right or the guts to open their mouth against this government, जाल्यार म्हाका दिसता all these things are of no use. आनी आज हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे कारण म्हटल्यार इट इज नाव टायम दॅट दीस बिकम्स एक जन आंदोलन. हें आतां लोकांनी हातान घेवचें पडटलें, हें गोंयकारांनी ठरोवचें पडटलें, आमकां गोंयांत असलो गुंडाराज जाय काय नाका. आनी त्या खातीर आज आमी हो एक जन आंदोलन सुरू करपाचो एक निर्णय घेतिल्लो आसा. आनी ताचे डिटेल्स दितले बाब आमचे प्रेसिडेंट एडवोकेट अमित पालेकर. नमस्कार परतो एकदा. काल कुडचड्यार आमचे व्हॉलंटियर्स जेन्ना हेल्थ कार्ड क्रिएट करपाक आमचे क्लिनीक स्टार्ट केला गोंयांत, ते करपाक भोंवताले तेन्ना तांकां कुडचड्यार भारतीय जनता पार्टीच्या कांय लिडर्सांनी थ्रेट दिलो, पेपर्स तांच्या हातांतल्यान काडून घेतले. काल आमी पळयलें भारतीय जनता पार्टीच्या आनी एका फुडाऱ्यान स्वप्नेश शेर्लेकर, जे एक एक्टिविस्ट आसा आनी गोंया खातीर झुजता, गोंयचें एनवायरमेंट वाचोवपा खातीर झुजता, तांकां फोन करून धमकी दिली. बीजेपीचे जे गुंडा गोंयभर आसा त्या लोकांनी आज कशे तरेन गुंडाराज चलयला गोंयांत हें आमी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर ज्या ज्या तरेचे इन्सिडंट जाता तातूंतल्यान दिसून येता. भारतीय जनता पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणटा ओपोजिशनान खंय प्रूफ दिवचे, म्हणजे यू आर कॉलिंग युअर डिपार्टमेंट अँड होम मिनिस्टर इनकॉम्पिटंट अशें जालें, कारण ताका प्रूफ करपाक एकठांय करपाक जमना अशें तुज्या विधानांतल्यान दिसून येता. हांव जेन्ना पळय रामाक मेळपाक गेलो तेन्ना रामाची जी परिस्थिती आसा ती पळयत जाल्यार अशें दिसून येता की रामाक तांणी अशे तरेन करून सोडला की हो भंय सदांच ताज्या मनान उरपाक जाय आनी बाकी एक्टिविस्टांच्याय मनान उरपाक जाय. रामास थॉट्स ही कॅनॉट कोलेक्ट दोज थॉट्स. तो उलयता आसतना म्हाका एक कितें सांगपाक लागलो आनी ओगी रावलो आनी 1 मिनटाक परत म्हणपाक लागलो आपूण कितें उलयतालो. म्हणजे यू कॅन इमॅजिन द ट्रॉमा दॅट रामा इज एक्सपिरियन्सींग रायट नाव. अजुनूय ब्लिडींग जाता वेन ही पासीस युरीन, अजुनूय ताका प्रॉब्लेम जाता स्टूल पास करपाक, अजून ताका पेन आसा, तो स्वरांचेर आसा. अशें आसतनाय आज परत परत पुलीस थंय वता म्हणटा स्टेटमेंट दी म्हणून. सो खंय ना खंय तरी हे इन्व्हेस्टिगेशन सरकार एका तरेन व्हरपाचो प्रयत्न चलयला काय अशें दिसपाक लागला. आनी हाका कारण म्हणल्यार बीजेपीचे गुंडाराज. आनी हे जर बंद जातलें जाल्यार गोंयकारान एक चळवळ करून उठचें पडटलें
आनी गोंयकारांचो आवाज जावपाक आम आदमी पार्टी बांदील आसा. ताका लागून आमी आज गोंयभर एक कॅम्पेन सुरू करता. आमी गोंयभर गुंडाराज जे भारतीय जनता पार्टीचे आसा ताज्या विरुद्ध मशाल पेटयता, ताज्या विरुद्ध आमी एक उजो पेटयता आनी ताज्या खाला आमी ही कॅम्पेन आज लॉन्च करता. आनी दॅट कॅम्पेन जे आज तुमकां आमी लॉन्च करता ताजे आमी जो पोस्टर केला तो आज आमी वी आर गिवींग इट. बीजेपीचे गुंडाराज गोंयांत नाका. This is the campaign that we are starting. Under this campaign, आमी गोंयभर वतले, आमचे फुडारी गोंयभर वतले, नाक्या नाक्यांचेर वतले, बाजारान ज्या ज्या जाग्यार कॉर्नर जे आसा, ज्या जाग्यार लोक आसता थंय वतले आनी एक जागृताय निर्माण करतले की कशे तरेन गोंयकारांक जागे जायचे पडटले. ज्या दिसा रामाचेर हल्लो जाल्लो त्याय दिसा हांवें सांगिल्लें की गोंयकारांक जागे जावपाचो वेळ आयिल्लो आसा आनी गोंयकार जर जागृत जायना जाल्यार ताका कसो जागो करपाचो ताचो प्रयत्न म्हणून ही जी आमी कॅम्पेन सुरू केला बीजेपीचे गोंडाराज गोंयांत नाका ती घेवन आमी गोंयभर भोंवतले. आमचे लिडर्स भोंवतले, आमचे MLA भोंवतले, हांव भोंवतलो आनी वेगवेगळे जे आमचे कार्यकर्ते आसा तेय भोंवतले. कारण खंय ना खंय तरी बीजेपीच्या गुंडाराजाचो म्हाका दिसता आतां विनाश अटळ आसा. ह्या नरकासुराक जे दहन जातले ते दहन ह्या वायट प्रवृत्तींचे, बीजेपीच्या वायट प्रवृत्तींचे, बीजेपीचे गुंडाराजाचे जावंक जाय. अशे तरेन आमी दिवाळी साजरी करपाक जाय ह्या वेळार की भारतीय जनता पार्टीक कळून येवपाक जाय की तांचो जो नरकासूर जाला करप्शनाचो, तांचो जो नरकासूर जाला गुंडाराजाचो तो खंय ना खंय तरी लोकूच एक दीस जळोवन उडयतले. देव बरें करूं. तुमचे कितें प्रश्न आसात? कितें म्हणटा? पुलीस स्टेशन आमी वेगवेगळ्या तरेन कंप्लेनी फायल केल्या. तूं म्हाका दिसता आमच्यो पयलींच्योय कंप्लेनी जर पळयत जाल्यार इनफॅक्ट सेसिलाचेर जेन्ना हल्लो जाल्लो तेन्ना पणजे पुलीस स्टेशनार आमी कंप्लेंट दिल्ली. उलटे सेसिलाचेर FIR रजिस्टर जाला. गोवा मस्ट नो दॅट सेसील हू इज अ विक्टीम ताजो FIR तांणी गुड्ड्याक मारला आनी ताजेर FIR रजिस्टर केला. भुरग्यांक हाडून तांणी धमकायले पणजे पुलीस स्टेशनार. म्हणजे एक सिटी लायक पणजी, कॅपिटल सिटी लायक पणजी अशा प्रकारचे जर करता जाल्यार पुलिसांच्यानी वचून कितें फायदो? सो लोकांनी जागृताय करची पडटली आनी लोकांनी जेन्ना चळवळ जातली तेन्नाच वेगळेपण जातले. कारण पुलीस खंय ना खंय तरी आज अंडर प्रेशर आसा. अशें न्हय की गोवा पुलीस इनकॉम्पिटंट. गोवा पुलीस इज इनएक्टिव्ह बिकॉज पॉलिटिकल इंटरफेरन्स आसा. DGP अजून पर्यंत कितें उलयल्लें तुमी आयकलां? रामाच्या विशयाचेर DGPन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हे इन्व्हेस्टिगेशनाचे खंय पावला ते तुमी उलयता ते आयकल्यार SP दिता. Where is DGP sleeping? Why is DGP sleeping? Is he maneuvering everything in a particular direction? So ह्यो गोष्टी ज्यो आसा ह्यो पळयत जाल्यार पुलिसांचेर आमी कित्याक विश्वास दवरपाचो? एज ऑपोजिशन एक गोंयकार म्हणून आमी पुलिसांचेर विश्वास कित्याक दवरपाचो? जेन्ना पुलिसा वयलो विश्वास उठटा, जेन्ना एडमिनिस्ट्रेशना वयलो विश्वास उठटा, जेन्ना सरकारा वयलो विश्वास उठटा तेन्ना अशा प्रकारची चळवळ सुरू करची पडटा. आनी ही चळवळ लोकांची चळवळ आसतली, ही आम आदमीची चळवळ आसतली, ही सामान्य मनशाची चळवळ आसतली. आनी ही चळवळीची जी मशाल आसा ती पयली आमी पेटयल्ली नावेली ज्या जाग्यार आमचे आमदार बाब वेन्झी वेगस आनी मागीर आमचे आमदार क्रूज आनी बाकीचे लिडर्स हांणी जी थंय मशाल पेटयल्ली तीच मशाल घेवन आमी गोंयभर भोंवतले. कारण शेवटी खंय ना खंय तरी चळवळ सुरू जातली जाल्यार मशाल पेटोवचीच पडटा. आनी ती आमी पेटोवपाचो जो आज जो लॉन्च केला जो कार्यक्रम तो घेवन गोंयभर वतले. पुलिसान वचपाचें नांव वचपाचें आतां लोकांनी ठरोवपाक जाय. कारण अन्याया विरुद्ध जो लढो आसा ताची सुरवात जाल्ली आसा. हांव नको कोणी जाय ताणी चळवळ जावची. ही चळवळ जी आसा ती सामान्य लोकांची आसा. ही आमी लोकांक जागृत करपाची आसा. आनी त्या हातूंत भितर आमचे बरोबर एक्टिविस्ट आमकां जॉयन जाता. पयलीं तुमी पळयलां आसतलें त्या दिसा आशिल्ले एक्टिविस्ट त्या हातूंत भितर गोंयकार आमकां जॉयन जाता. आनी प्रत्येक जाण जो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचोय आसा जर तांकां दिसता की ते गोंयकार म्हणून आनी अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवंक जाल्यार दे आर वेलकम. दे मस्ट जॉयन अस. एवरीबडी शूड जॉयन अस बिकॉज दीस वॉर इज अगेन्स्ट गुंडाराज ऑफ BJP. दीस आम आदमी पार्टीचीच लढाई न्ही, ही प्रत्येक गोंयकाराची लढाई आसा. तेन्ना वी कॉल अपॉन एवरी गोंयकार आमी जेन्ना हे विशय घेता आमी केन्ना करता तेन्ना बरोबर रावचे. कारण आयज म्हाका फाल्यां तुका अशें मसुंडे भायर बरयल्ले आसता कॅथलिकांच्या आनी आमच्या हातूंत हे आसा बरयल्लें की आमी जेन्ना अहंकार निर्माण जाता, जेन्ना एरोगन्स निर्माण जाता आनी भारतीय जनता पार्टीन ते कुटून आज दिसता, जेन्ना तांचो प्रेसिडेंट ज्या तरेन उलयता, जेन्ना तांचो युथाचो प्रेसिडेंट
जेन्ना तांचो युथाचो प्रेसिडेंट आज लोकांक धमकी दिता तेन्ना समजूंक जाय की भारतीय जनता पार्टीच्या पापाचे घडे भरल्या, भारतीय जनता पार्टीच्या एरगन्साचे घडे भरल्या. गर्वाचे घर सदांच खाली आसता हे आमकां ल्हानपणांतल्यान शिकयल्लें. आनी आज जो गर्व निर्माण जाला भारतीय जनता पार्टी भितर की गोंयकार न्हिदला, गोंयकार सुस्त जाला, आमी कितेंय करूं, तांकां फटोवपाचें, तांकां एक कॅरट दिवपाचें, एक गाजर दिवपाचें, दीस इज वॉट इट इज म्हणून, आनी मागीर तांचे कडल्यान मतां घेवपाची. आनी तेच करपाक प्रोबेबली अमित शाह परतो येता आसतलो. आतां खंय 4 काय 5 तारखेक तो येता म्हणून आमी आयकलां की एक कसलो तरी आनी एक कॉन्सेप्ट घेवन. म्हणजे बेसिकली these are all carrots which are being put forth to Goans, and they feel that Goans will bite this carrot every time and they will keep on fooling Goans all the point of time. हे बदलतले जाल्यार खंय ना खंय तरी एक जागृताय निर्माण करची पडटली आनी ताजे खातीर गांवांगांवांत वचचें पडटलें आनी तें आमी सुरवात केला. हंड्रेड पर्सेंट. महानंद अस्नोडकर कोणाचो लिडर? महानंद अस्नोडकर हो भारतीय जनता पार्टीचो लिडर. भारतीय जनता पार्टीचे फुडारी हे सगळे गुंडा जे पार्टीन भरल्या. हे हांकां दिसता की कायदो आनी सुवेवस्था ही फक्त म्हणजे सामान्य मनशा खातीर ती ना आनी ती मोडली जाल्यार आमची पार्टी पावरान आसा, आमी कितें करतले? तेच आमी चित्र पळयलें सेसिलाचेर जेन्ना हल्लो जालो तेन्ना आमी तेच चित्र पळयलें. आज उलटी ताजेर एफआयआर जाल्या. वाय आय एम सेयिंग दीस? सेसील आज गोंया खातीर झगडटा, गोंया खातीर गोंयभर भोंवता आनी ताणें त्या दिसा जें केलें तें त्या दिसा जें घडलें तें लोकां खातीर आशिल्लें. थंय मंत्री पावून आशिल्लो ना, ताजे आमदार पाविल्ले, ते पयले पाविल्ले लोकां खातीर हेल्प करपा खातीर. आनी जें कितें घडलें तें व्हिडिओचेर आशिल्लें. अशें आसतना गोवा पुलीस, पणजे पुलीस स्टेशन सेसील आनी तांचेर एफआयआर रजिस्टर करता. सो इट इज कॉमन थिंग टुडे की आज जर एक्टिविस्ट किंवा गोंयकार जो आसा जर गोंयकारा खातीर लढटा जाल्यार ताजे विरुद्ध जर कितें करपाक जाय जाल्यार ते गुंडा एक तर पुलिसां मार्फत करता ना जाल्यार गुंडा मार्फत करता. सो आय थिंक इट इज हाय टायम पीपल फायट अगेन्स्ट गोवा. अँड इफ पीपल ऑफ गोवा समाव खंय ना खंय तरी आमकांय केन्ना केन्ना दिसता की इतले आमी बोवाळ घालूनी गोंयकार खंय तरी सुन्न जाला, सुस्त जाला, नम जाला. बट इट इज नॉट अ फॅक्ट. गोंयकार खंय ना खंय तरी एक मनान ताच्या भंय निर्माण जाला आनी तोच भंय निर्माण करपाची परिस्थिती ताणें रामाक मारून केल्ली. पूण क्रांती केन्ना घडटा? जेन्ना गोंयकाराचे काळीज दुखवता, केन्ना मनशाचे काळीज दुखवता, खंय ना खंय तरी क्रांतीची सुरवात जाता आनी ती क्रांतीची सुरवात आमी आज करपाचो हो प्रयत्न आमचो आसा. आमी मागता गोंयकारां कडेन की रामाच्या जाग्यार तुमी कोणीय आसूंक शकता, मागीर तो बीजेपीचो कार्यकर्तोय आसूं. कारण आज बीजेपीच्या कार्यकर्त्याक हरशी म्हणून जे जुने आसा तांकां तांच्याच पार्टी भितर किंमतूच ना. इम्पोर्टेड लोक हाडून लिडर्सूय करतात तांकां, तो तांचो पर्सनल विशय. पण हो जो मार पडला तो तुमकांय पडूंक शकता. तेन्ना विचार करात की ही दादागिरी अशीच चलूंक दिवपाची, हें जें चल्लां तें अशेंच चलूंक दिवपाचें काय हातूंत भितर बदल घडोवन हाडपाक जाय आनी तो बदल घडोवन हाडपाक आमी आज भायर सरल्यात. एकूच पॉयंट हांव ताज्या प्रश्नाचे आनी एक पॉयंट सांगूंक सोदता. आमचे आमदार बाब क्रूज सिल्वान डिमांड केल्ले जेन्ना रामाचेर अटॅक जालो की रामाक मारतकच तुमी पुलीस प्रोटेक्शन दिवन कांय फायदो ना, बाकीच्या एक्टिविस्टांक सुद्दां प्रोटेक्शन दी म्हणून तांणी डिमांड केल्लो. दिवंक ना. त्या खातीर आज आनी एका एक्टिविस्टीक आज धमकी दिल्या. आनी कशी धमकी दिल्या? जो कॉल केला तो नांव सांगून धमकी दिता. ही इज नॉट स्कॅर्ड. नांव सांगता आपले आपूण तुका धमकी दिता म्हणून. एक्टिविस्टाचेर आज धमकी दिवप म्हळ्यार ही नोज इट वील मेक न्यूज. सो जशें सांगलें, इट इज द इंटेन्शन ऑफ भारतीय जनता पार्टी टू स्प्रेड दीस एटमॉस्फियर ऑफ टेररिझम. ते सांगता की हय आमी धमकी दिता आनी कोण आनीक जर आवाज काडटलो जाल्यार फुडें तुमकां कितें जातलें तें पळय म्हणून. दॅट इज वॉट वी आर ट्रायंग टू मेक गोवन्स अंडरस्टँड थ्रू दीस कॅम्पेन की आज फक्त भारतीय जनता पार्टी इज नॉट ओनली युजिंग गुंडाज फॉर स्मॉल टास्क or to threaten some individuals. They are spreading an atmosphere of terrorism all through Goa. 3 days have been completed of the threat of Bharatiya Yuva Morcha for the Aam Aadmi Party. So, आमी कंप्लेंट दिल्या, पुलिसांक इन्व्हेस्टिगेशन कोणी, ताणें आमचेर कंप्लेंट दिल्या, अजून काय कोणी दोगांक आपोवना. दॅट शोज इनकॉम्पिटन्सी ऑर पॉलिटिकल इंटरफियरन्स ऑफ भारतीय जनता पार्टी इन पुलिसिंग. सिंपल गजाल, जेन्ना एक पुलीस कंप्लेंट दिल्ली आसता, कॉग्निजेबल ऑफेन्स जाल्ले आसता, सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा की त्या पुलीस कंप्लेंट जर कॉग्निजेबल आसा जाल्यार इमिजिएट एफआयआर करचो, ना जाल्यार सांगून दिवचें की दॅट वी आर नॉट रजिस्टरिंग दिस कंप्लेंट, देर इज नो कॉग्निजेबल ऑफेन्स मेड आउट. सो इज पेंजीम पुलीस स्टेशन इनकॉम्पिटंट, इज पेंजीम PI इनकॉम्पिटंट, इज SP इनकॉम्पिटंट, इज DYSP इनकॉम्पिटंट?
म्हणजे ना ते भारतीय जनता पार्टीच्या कंप्लेनाचेर ती मागीर आमचेर केली, ताणें आमी पयलीं केल्ली तांचेर की ताणें आमकां धमकी दिली म्हणून ताणें आमच्या एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक धमकी दिली, वीच इज एन ऑफेन्स अंडर BNS. सो हे जेन्ना आसता तेन्ना इमिजिएटली हाजेर कारवाय जावपाक जाय आशिल्ली, पूण ती जायना. पूण आमचेर कंप्लेंट दिल्यान प्रॉबेबली तांणी जर आमची जर कंप्लेंट नाशिल्ली जाल्यार तांच्या कंप्लेंटाचेर आमच्या आमदाराक तांणी येन्ना आपोवन हाडिल्लो आशिल्लो. सो कायदो जो आसा हो फक्त सामान्य मनशा खातीर आसा अशें आमकां दिसपाक लागलां. भारतीय जनता पार्टीन जर कायदो मोडत जाल्यार पुलीस बोकान शेपडी घालून धांवतले. दीस इज द फ्रेज वीच इज यूज फॉर पीपल हू रन अवे फ्रॉम प्रॉब्लेम्स ऑर फ्रॉम फियर. आज गोंय पुलिसांनी बोकान शेपडी घाल्या. आमच्या पार्टीचो स्टँड म्हाका दिसता ह्या गोष्टीचेर क्लियर आसा. आमी दिल्लीचो प्रेसिडेंट तांचो भारतीय जनता पार्टीचो आसा, ताणें एका पॉडकास्टान क्लियरली सांगला की आमी भारतीय जनता पार्टीक कितें म्हणटा हय काँग्रेसचो प्रेसिडेंट दिल्लीचो ताणें क्लियर कट सांगला की आमी दिल्ली भितर इलेक्शन जालें तेन्ना भारतीय जनता पार्टीच्या सपोर्टान कॅम्पेन केली आम आदमी पार्टीक हरोवपाक. हाजे पेक्षा मोठो आनी घात खंय आसा? तुमी एक गजाल पळयल्या आसतली, जेन्ना कॅप्टन विर्यातो हांगा इलेक्शन लढलो तेन्ना आमी ते इलेक्शनाक तांकां सपोर्ट दिलो आनी तांकां आमी सपोर्ट दिता आसतना खंयच कामान आमच्या जे आमी तांचे खातीर काम केलें तातूंत कमीपण दवरलें ना. खंयच इतले अशे तरेन काम केलें की कॅम्पेन आमची आशिल्ली कशी. आमचे आमदार हांव किंवा बाकीचे आमचे लिडर्स सगळ्यांनी बरोबर केले. पूण ताज्या उपरांत जेन्ना एक 6 म्हयने काय 3 म्हयने जावं नाका तांचे लिडर्सांनी तांचो सावथ गोवाचो प्रेसिडेंट नांव ताचें सिल्वाच तातोय ताणें सावियो सिल्वा ताणें स्टेटमेंट केलो की आमकां हें नाका म्हणून एलायन्स नाका म्हणून. तांच्या बाणावलीच्या ब्लॉकान अनाउन्समेंट केलें की आमकां एलायन्स नाका म्हणून. सो एलायन्स जे नाका यांनी घात करपाचो जो काँग्रेस पार्टीचो जो विशय आशिल्लो तो तांणी सगळ्यांनी घेतलो. अशें आसतना आमी तांचेर विश्वास कित्याक दवरचो? काल आमच्या आमदारांनी तांचे खातीर मतदान केलां कारण तांणी थंय सायन मारली, तांणी तांकां उतर दिल्लें and they have extended that support because we know how to keep our word. But somehow the experience of Aam Aadmi Party, whether it is in Haryana, whether it is in Gujarat, whether it is in Delhi, it is that की ज्या वेळार काँग्रेस पार्टीन एक प्रॉमिस केला, ज्या वेळार काँग्रेस पार्टीने एक अश्योरन्स दिला, खंय ना खंय तरी सुरो काडला आनी फाटीन घातला. प्रॉब्लेम हो आसा की समोरच्यान येता तो अटॅक कळटा, पण फाटल्यान सुरो जेन्ना घालता तेन्ना व्हडले व्हडले किल्ले पडटा, व्हडले व्हडले लढाईन लोक हरतात. आनी ती जर लढाई आमची जी भारतीय जनता पार्टी विरोधान आसा, आमची लढाई गोंयकारांची लढाई भारतीय जनता पार्टी विरोधान आनी ह्या करप्ट सरकारा विरुद्ध आसा, तेन्ना जर ती लढाई एक कॉमन प्लॅटफॉर्माचेर लढपाक जाय जाल्यार फाटल्यान सुरी करून घालतलो हो जर भंय आमकां आसत जाल्यार ती लढाई आमी केन्नाच लढपाक तयार आसचे ना आनी ती लढाई आमी लढपाक पावचे ना. आमी तलवार हातान घेतल्या, आमी मशाल हातान घेतल्या आनी ही लढाई भारतीय जनता पार्टीच्या करप्शना विरुद्ध आसा आनी तातूंत भितर ती लढाई लढपाक आमच्या बरोबर प्रत्येक गोंयकार उबो रावतलो आनी समर्थ आसा अशें आमकां दिसता. Just if those political opposition parties doesn't want to do alliance or doesn't want to go together, then Goan should understand what does it do. एक हाजेर ना दिता आन्सर कितें एक्चुअली ही डिबेट जाला टॉपिक आमचे, पण ह्या विशयाचेर आमी उलोवया. आमचे नॅशनल लिडर्स जे आसा खंयच कोणाक डिक्टेट करना. एज अ पार्टी प्रेसिडेंट आनी आमचे दोनूय आमदार जे आसा हें डिसिजन जे कितें घेतलां तें आमचें डिसिजन, तें गोंयकारांचें डिसिजन. आम आदमी पार्टी नॅशनल पार्टी आशिल्ली आनी आसुनूय ज्या तरेन घात जाला, गुजरातान जाला, हरियाणान जाला किंवा बाकीच्या जाग्यांचेर जाला, ते समोरा समोर आसा. गुजरातान जेन्ना बाय इलेक्शन जालें 5 तांचे रिजायन जावन बीजेपीक जॉयन जाल्ले, एक आमचो रिजायन जाल्लो. जेन्ना बाय इलेक्शन डिक्लेअर जालें 5 जाग्यांचेर डिक्लेअर जालें की ह्या 5 जाग्यांचेर काँग्रेसीचे जे आमदार आशिल्ले पळय, जे भारतीय जनता पार्टीन गेल्ले, तांचे पयले डिक्लेअर जाले. तेन्ना आमकां प्रपोजल तांणी दिले की तुमी हांगा कॅन्डिडेट घालू नाका. आमी घाले ना, आमी आमचो जो अलायन्साचो धर्म आसा तो पाळ्ळो. तरी तांचे 5य पडले. आमचो मागीर डिक्लेअर जालो आनी गोपाल इटालिया ज्या जाग्यार जिखला त्या जाग्यार काँग्रेसीन कॅन्डिडेट घालो, फूल फ्लॅज कॅम्पेनूय केली, तरी आमचो जिखलो.
आता प्रश्न गोंयकारांचो आसा. हय आमकां दिसता की गोंयकारांक दिसता की बीजेपीक हरोवपाक जाय. एज अ नॅशनल पार्टी प्रेसिडेंट ऑफ गोवा आय एम सेईंग दॅट येस आमकांय हरोवपाक जाय. हांव म्हणटा फॉरगेट आवर नॅशनल लिडर्स इफ दे आर देर विथ अस लेट अस आय विल ब्रिंग देम टुगेदर टुडे टुमोरो डे आफ्टर टुमोरो 1.5 वर्स उरला इलेक्शनाक. Will Congress get their national leaders to Goa in next 8 days and say, yes, we will fight this seats here and here? I'm saying this. I'm saying this in front of all of you. Our fight is against whom? Against Bharatiya Janata Party and to come to power to defeat Bharatiya Janata Party. Ye karpa khatir jar alliance hai. Then I am saying, I am inviting national leaders of Congress to come to Goa and I am inviting party president of Congress to come fix a meeting next week. Anytime. Now, 1 minute, let me complete this. I am inviting Amit Patkar to come to a meeting with us and decide this 40 तुम्ही खंयचे लढतले आमी खंयचे लढतले. Now let us तू 2 महिने उरल्या हांचे कॅन्डिडेट डिसायड जाता 15 दीस इलेक्शनाक उरता आसतना. How will you fight election? I am preparing for my elections for last 3 years and I am going to prepare for next 1.5 years because you have to go to people. 15-20 दीस तू लोकांक कॉन्फिडन्स दितलो. When Bharatiya Janata Party has already started preparing for elections, you think that alliance can be forged last minute? I am saying, तुका जर आसा मरे इच्छा, don't blame us and call us as the person who are going to a party which is going to be dictating terms from the national. हांव सांगता न्ही तुमच्या आमचे नॅशनल लिडर्स आमचे कॉन्स्टंट टचान आसा ते आपय न्ही वी आर रेडी वी विल डू इट बट डोंट ब्लेम अस टू से दॅट अलायन्स आमी 1.5 वर्स उरला इलेक्शनाक म्हणल्यार कितें इलेक्शनाक 1.5 वर्स उरला जाल्यार आयज तयारी करची पडटली आनी ती जर आज तयारी करता जाल्यार आयज डिसायड करचें पडटलें कोण खंय लढता तो आनी ते जर तुमी करपाक तयार ना देन डोंट ब्लेम अस दॅट वी आर गेटिंग स्ट्रॉंगर इन 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज वी वॉन्ट टू गेट स्ट्रॉंगर टू डिफीट बीजेपी our intentions are to defeat BJP and for that whatever that needs to be done we will do it. Don't let us wait for the last minute for saying that no आमी तांकां डीच केला म्हणून ते पयलीं आमी पळयला फाटले फाट आमी पळयला तांणी कशे तरेन विजय सरदेसायक बरोबर अलायन्स केल्या उपरांत लास्ट मोमेंटाक ताका सांगलें 2-3 सीट सो हाव इज दॅट इज पॉसिबल दॅट इज नॉट गोइंग टू हॅपन अँड सो स्टॉप ब्लेमिंग आम आदमी पार्टी की national leaders are going to dictate. No, we are in Goa, we have the guidance from national leaders, we respect our national leadership and they have kept their promise and word time and again. But somehow that reciprocation has not come from Congress and that is what is worrying us. So गोंयकार शणपाक जायना ह्या गोष्टी भितर खंयच हे आमचे एक्सपेक्टेशन आसा आणि we are making that promise and that is why when we talk about Gundaraj also we are taking this ahead as a campaign for against भारतीय जनता पार्टीचे गुंडाराज कारण भारतीय जनता पार्टीचे गुंडाच खंय ना खंय तरी हें डिक्टेट करता आज की कोण खंय आसचे आनी ऑपोजिशन कशें डिवायडेड आसचे बिकॉज देर एडवांटेज दे डोंट गेट मोर दॅन 32% वोट्स or 33% वोट ते म्हणटा पळय 50% वोटां पडटा खंय पडटा द रिजल्ट शो 33% वोट शेअर आसा सो 67 2/3 of Goans don't want them in Goa. कोण शिकयता तांकां हे बंद जातले जाल्यार आज डिसायड करूया चल let us do that. Let us do what I have said. 8 दिसान करूया डिसायड कोण कोणी म्हणचे न्ही की अशें हे टीम ते समजुपाचो प्रश्नच ना. आय इन्वायट एल्टन आय इन्वायट युरी आय इन्वायट अमित पाटकर आय इन्वायट कार्लोस आय इन्वायट गोवा फॉरवर्ड आय इन्वायट आमचो मनोज परब सगळे जाण येवया फुडल्या विकान मेळुया आनी डिसायड करूया कोण कोण खंय इलेक्शन लढटा ते पळय भारतीय जनता पार्टी पत्रादेवीच्यान खंय पळयतली ती खबर ना तुमकां प्रॉबेबली पोर्चुगीज पळयल्ले पळय तशे बोटी घेवन पळोवंक आसाय की पडले जाल्यार परिस्थिती कितें जातली कारण हे जे चोरून खाला खंय ना खंय तरी हिशोब दिवचो पडटलो आनी खंय ना खंय तरी हे भितर पडटले जे आज तांचे मंत्री आसा ते जर जातले जाल्यार यू हॅव टू कम ऑन द प्लॅटफॉर्म अँड फायट अगेन्स्ट दीस अँड दीस कॅम्पेन इज अगेन्स्ट दोज गुंडाज ऑल्सो आर इन पॉवर. This campaign, so I don't want to deviate from this topic. I'm saying this campaign is a united campaign of Goans. Let us stand by this campaign. कारण ही जी कॅम्पेन आसा हातल्यान जो आज भारतीय जनता पार्टीक गोंय जाल्यार पर्सनल अटॅक सुरू केला भारतीय जनता पार्टीची पेज पळय मरे ओपन करा न्ही भारतीय जनता पार्टी ऑफिशियल पेज ऑन फेसबुक ऑन ट्विटर ऑन इंस्टाग्राम कितें घालता रे पर्सनल अटॅक ऑन माय प्रोफेशन ऑन मी एज अ लॉयर. This is the level of Bharatiya Janata National Party. 15-14 कोटीची फॅमिली म्हणटात मरे ते भिता म्हाका भिल्या कारण आमी ऑनेस्टली फुडें सरल्या आमच्या पार्टीक भिल्या आमच्या लिडर्सांक भिल्या वाल्मिकी आसूं हांव आसूं आमचे लिडर्स आसूं आमचे दोनी एमएलए आसूं वी डोंट मिन्स वर्ड्स अँड वी विल नेवर कॉल वॉट इज व्हाईट और ब्लॅक एज ग्रे. ग्रे इज कलर विच वेन गेट्स व्हाईट अँड ब्लॅक मिक्स गेट ग्रे.
वी कॉल स्पेड अ स्पेड अँड वी विल कॉल स्पेड अ स्पेड. ते बरें करू. Aam Aadmi wants to defeat Bharatiya Janata Party. Come what may, we will defeat Bharatiya Janata Party. On this, in this fight against Bharatiya Janata Party, आमचे बरोबर कोणी join जावपाक सोदता, they are welcome to do it, but not at the fag end of election campaign. Today, decide today, फाल्या, परवा, येरमा, या फुडल्या महिन्या भितर डिसाइड करूया. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती दिसा डिसाइड करूया. एक नवो सत्याग्रह लॉन्च करूया गांधी जयंती दिसा. जी कॅम्पेन महात्मा गांधीन ब्रिटिशा विरुद्ध केल्ली, जी कॅम्पेन जॅक शिकवेरा आमच्या बाकीच्या लिडर्सांनी जी कॅम्पेन सालाजारशाही विरुद्ध पोर्चुगीजांची केल्ली, तीच कॅम्पेन गोंयांत लॉन्च करची पडटली. आणि ती जर कॅम्पेन लॉन्च करता जाल्यार भारतीय जनता पार्टीच्या गुंडा विरुद्ध जर एकत्रित रावचे पडले जाल्यार रावपाक जाय, पूण नॉट एट द फॅग एंड. टुडे Aam Aadmi Party has always been ready to defeat Bharatiya Janata Party, and we will go ahead and do whatever that is needed to defeat Bharatiya Janata Party. And तातूंत भितर कोणाचो साथ लाभता ना लाभता काय आमकां खबर ना, पूण गोंयकार आमचे बरोबर रावतले हाचे बद्दल म्हाका तरी दुबाव ना. देव बरें करूं.